अरे बाबा म्हाका 2,500 येतालो वर्सभर आणि आता म्हाका फकत 1,000 येता सप्टेंबराच्या. आणि काय ना आणि किती उलयतले हांव ते कित्याक येता तशें केला म्हाका कांय खबर ना. खंयची हे गव्हर्नमेंट दिते हय बँके तुगे आता कितले बँकेन येता म्हाका 1,000 मेळटा सप्टेंबराच्यान. 1,000 येता म्हाका. तू विचारले बँके बी बँकेन विचारले ती सांगता 1,000 धाडटा पळय तुका. हय तेणी सांगलें म्हाका आनी तुका 1,000 येता म्हणून. पयलीं अडेज येताले. अडेच येताले. एकच वर्स येयली ते म्हाका. वर्सभर येयली म्हाका. थोडे दीस म्हाका 2,500 येयली. वर्सभर पसून येवूं ना आनी मागीर रोखडेच 1,000 येता. आत 1,000 सप्टेंबराच्यान पयलीं 2,500 येताले आत 1,000 1,500 कातरलो. गव्हर्नमेंटान स्कीम केली 2,500 दिता आनी लोकांक 2,500 दिवपा लागले. आतां म्हणटाय आमगे स्कीम पास जावना आनी 1,500 परत घेता लोकां कडेन आनी वयले इंटरेस्ट आनी लायता अदर जाणां. सो आज चोयलें जाल्यार असलो आमगेलो जो आम आदमी आहा गोंयांत तो दुखेल्लो आहा. असल्यो कितल्योश्यो आज DDSSY स्किम्स ज्यो आहाय त्यो स्कीम आज 2,500 केल्ल्यो. 2,500 करून लोकांक 2,500 दिले आनी मागीर ती स्कीम हाट गेली 2,500 मेळना म्हणून आनी आतां तांकां 1,000 मेळटा म्हणजे तांकां तो 1,500 डिडक्शना पळयता. आतां हो कितें हो जो आहा हो चमत्कार इलेक्शन गिफ्ट हो लोकसभाचो. हे लोकांक जरी तरी तुमकां जायो की लोकसभाक वोट मारलेलो तुमकां जायो हे सरकाराक घेवन हाडलेलो जाल्यार असली लोकांक पयलीं कसलो मेळटा फायदो. आतां वर्सभर 2,500 स्कीम केली आनी मागीर ती हाट गेली आनी आतां 1,000 केलो. अशें करून ह्यो DDSSY लोकांक जायते त्रास जाले. विडोवांक जायते त्रास जाले. हेच भाजी फार्मर्सांक त्रास जाले. प्रधानमंत्री किसान योजना म्हूण आशिल्ली ताका 100,000 दिले आनी 100,000 दिले आनी ते 100,000 परतून मागताय. वर्सा 100,000 ते कोणाक 20,000 मेळ्ळे कोणाक 18,000 मेळ्ळे ते पयशे परतून मागताय. सो पयशे दिवन पयशे परतून मागताय प्लस इंटरेस्ट लायताय. आतां टुरिजमा कोण बिझनेस करता म्हूण DDSSY जी अशें करून स्कीम घेयलो आहाय तांकां लेटर येयलो आनी तेंगे ते स्कीम बंद दवरलो आहाय आनी कितें सांगलो यू हॅव टू पे इंटरेस्ट बिकॉज यू हॅव एप्लायड फॉर दॅट स्कीम आनी गव्हर्नमेंटान रिलीज केले पयशे. And now government realizes that they were not eligible. And they are saying that तुम्ही गोडे पेपर वर्क कितें रॉंग केले. अरे तुम्ही खंय आशिल्ले लोकांक तुम्ही स्कीम गेली पेपर वर्क केले तुमगे ब्युरोक्रेसीन पेपर वर्क अप्रूव्ह केले तुमगे ब्युरोक्रेसीन फायनान्स अप्रूव्ह केले आनी लोकांक पयशे धाडले. आतां तुम्ही लोकांक पयशे परतून मागताय. यू आर आस्किंग देम 2 लाख 3 लाख रुपये जाले इतली 2-3 वर्सां पयशे आनी पयशे परतून मागताय आनी त्या पयशांचे इंटरेस्ट आनी लायला. सो हे आज सरकाराक गेले ह्यो खबरो आनी आज सगळे सामान्य गोंयकाराक कळपा बरें की हो सरकार कितें करता आनी कसल्यो तेगे स्कीम त्यो. आनी म्हाका दिसता वी हॅव टू कंडेम दीस गव्हर्नमेंट एंड वी हॅव टू कंडेम दीस कायंड ऑफ गव्हर्नन्स मॉड्यूल. आनी हे जे कोण पंचायतीन भोंवताय आतां सगळे हेंको पयलीं क्वेश्चन आन्सर मेळपाक जाय की हे लोकांचे पयशे केन्ना येतले. हे तुमी मिस्टेक केले ताका लागून लोक कित्याक इंटरेस्ट सारको करतले. इट वॉज युअर मिस्टेक न्ही. सो हे सगळे फोरफीट जावपा जाय. लोकांक हे सगळे झिरो डावन करपा जाय. कोणाक हे पयशे परतून हाडी करपा पडपा जायना. यू हॅव टू एब्झॉर्ब दीस कॉस्ट. तेन्ना कितें मागीर लोकां कडेन तुमच्यान येवन मागीर पंचायता कडेन उलोवपाक जाता.